आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो लोकसभा वेंचणुकेच्या 6व्या पावंड्या खातीरचो प्रचार आज सोंपता। ह्या पावंड्यान शेनवारा मतदान जातलें। अस्तंत बंगाल सरकारान 2010 उपरांत जारी केल्लीं हेर मागासवर्ग प्रमाणपत्रां कलकत्ता उच्च न्यायालयान काल रद्द केल्यान भगवान बुद्ध हांची जयंती बुद्ध पौर्णिमा आज देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी मनयतात। ब्रिटनचे प्रधानमंत्री ऋषी सुनक हांणी निर्धारीत वेळा आदींच 4 जुलयाक संसदीय वेंचणूक घेवपाची घोशणा केल्या। IPL क्रिकेट सर्तीन रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलुरू आनी राजस्थान रॉयल्स हांचे मदीं जाल्ल्या एलिमिनेटर मॅचीन रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलुरूचो पराभव जालो। आतां पुराय खबरो। लोकसभा वेंचणुकेच्या 6व्या पावंड्या खातीरचो प्रचार आज सोंपता। 8 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 58 मतदारसंघांनी ह्या पावंड्यान शेनवारा 25 मायाक मतदान जातलें। हातूंत बिहारांतले 8 मतदारसंघ, हरियाणांतले 10, जम्मू काश्मीरांतले 1 मतदारसंघ, झारखंडांतलो 4, दिल्लींतले सगळे 7 मतदारसंघ, ओडिशांतले 6, उत्तर प्रदेशांतले 14 आनी अस्तंत बंगालांतल्या 8 मतदारसंघांचो आस्पाव आसा। ह्या 58 लोकसभा मतदारसंघांत 889 उमेदवार वेंचणूक रिंगणांत आसात। मतदान सकाळीं 7 वरांचेर सुरू जातलें आनी सांजवेळा 6 वरांचेर सोंपतलें। प्रधानमंत्रीन भारतीय जनता पक्षाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी आज पंजाबांतल्या पटियाला शारांत भौशीक बसकेंत उलोवप करतले। पोलो मैदानाचेर जावपा आशिल्ले ह्या रॅली खातीर चोख सुरक्षा वेवस्था केल्या। प्रधानमंत्र्यांचे भेटी संबंदी थळाव्या लोकां मदीं खूब उत्साह आसा अशें पटियालांतल्यो भाजप उमेदवार प्रीत कौर हांणी सांगलां। दिल्लींतल्या सगळ्या 7 लोकसभा मतदारसंघां खातीरची प्रचार मोहीम आज सोंपतली। रोड शो, भौशीक बसका वरवीं आनी घराघरांनी वचून प्रचार करून मतदारांक आकर्शीत करपा खातीर राजकीय पक्ष पुराय यत्न करतात। राष्ट्रीय राजधानीन शेनवारा लोकसभा वेंचणुकेच्या 6व्या टप्प्यान मतदान जातलें। आज भाजप, आम आदमी पार्टी आनी काँग्रेसीचे जायते नामनेचे फुडारी आनी स्टार प्रचारक मतदारांक आकर्शीत करपा खातीर प्रचाराच्या निमाण्या दिसा प्रचार करतले। भाजपचे वरिश्ठ फुडारी आनी केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंग, पियुष गोयल आनी स्मृती इराणी आनी उत्तराखंड आनी राजस्थानचे मुखेलमंत्री भौशीक बसका आनी रोड शो करतले। काँग्रेसीचे वरिश्ठ फुडारी राहुल गांधी मंगलपुरी आनी सीमापुरीन भौशीक बसकेंत उलोवप करतले। तशेंच आपाचे वरिश्ठ फुडारी पक्षाच्या उमेदवारांच्या समर्थनांत रोड शो करतले। ओडिशांत सार्वत्रिक वेंचणुकेच्या 6व्या पावंड्यान 6 लोकसभा आनी 42 विधानसभा मतदारसंघांनी जावपा आशिल्ल्या वेंचणुके खातीरची प्रचार मोहीम आज सांजवेळा सोंपतली। ह्या म्हयन्याच्या 25 तारखेक वेंचणुकेच्या ह्या पावंड्यान संबलपूर, केओंझार, ढेंकानाल, पुरी, भुवनेश्वर आनी कटक लोकसभा मतदारसंघांनी आनी तांच्या कार्यक्षेत्रांत येवपी सगळ्या विधानसभा मतदारसंघांनी मतदान जातलें। बिहारान लोकसभा वेंचणुकेच्या 6व्या पावंड्यान मतदान जावपा आशिल्ल्या मतदारसंघांतल्या मतदारांक आकर्शीत करपा खातीर NDA आनी महायुती आनी हेर पक्षांचे फुडारी अखेरचे सगळे यत्न करतात। लोकसभा वेंचणुकेच्या 7व्या टप्प्या खातीरूय साबार फुडारी आनी स्टार प्रचारक प्रचार करतात। भाजपचे वरिश्ठ फुडारी आनी मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ आज पूर्वी चंपारण आनी पश्चिमी चंपारण लोकसभा मतदारसंघांतल्या अरेराज आनी सुगौली हांगा भौशीक बसका घेतले। बसपा अध्यक्षा मायावती आज बिहारांत आपली पयली भौशीक बसका घेतली। RJD फुडारी तेजस्वी प्रसाद यादव वैशाली, उदेन चंपारण, गोपाळगंज आनी अस्तंत चंपारण ह्या संसदीय मतदारसंघांनी वेंचणुकेच्या रॅलींत उलोवप करतले। दक्षिण दिल्ली संसदीय मतदारसंघांतल्या द्वारका हांगा काल प्रधानमंत्रीन भाजपचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी भौशीक बसकेंत उलोवप केलें। स्वातंत्र्या उपरांत पयलेच खेप भारतांतल्या लोकांक काँग्रेस मॉडेल आनी भाजप मॉडेलांत फरक दिसला अशें मोदी हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें। काँग्रेसीन 60 वर्सां भारताचे क्षमतेचेर अन्याय केला असो आरोप तांणी ह्या वेळार केलो। हरियाणांत शेनवारा सगळ्या 10 लोकसभा मतदारसंघांनी एकाच टप्प्यान मतदान जातलें। महेंद्रगड भिवानी संसदीय मतदारसंघांतल्या चरखी दादरी हांगा काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी हांणी काल रॅलींत उलोवप केलें। अग्निवीर येवजणेच्या मुद्द्याचेर तांणी NDA सरकाराचेर खर टिका केली। काँग्रेस पक्षाच्यो स्टार प्रचारक प्रियंका गांधी वाड्रा हांणी झारखंडांत गोड्डा हांगा न्याय संकल्प रॅलींत उलोवप केलें। म्हारगाय आनी बेरोजगारी हे लोकां समोरचे सगळ्यात मोठे प्रश्न आसा अशें तांणी ह्या वेळार उलयतना म्हळें। ह्यो खबरो
तुम्ही आकाशवाणी वयल्यान आयकतात. अस्तंत बंगाल सरकारान 2010 उपरांत जारी केल्ली हेर मागास वर्ग प्रमाणपत्रां कलकत्ता उच्च न्यायालयान काल रद्द केल्या. न्यायमूर्ती तपोव्रता चक्रवर्ती आनी न्यायमूर्ती राजशेखर मंता हांच्या विभागीय खंडपीठान काल हो आदेश दिलो. ह्या निकाला वरवीं 5 लाख ओबीसी प्रमाणपत्रां रद्द जाल्यात. तशेंच हे प्रमाणपत्र वापरिल्ल्यांचेर ह्या आदेशाचो परिणाम जावचो ना अशें न्यायालयान स्पश्ट केलां. आतां रद्द जाल्ले ओबीसी प्रमाणपत्रांचो उपेग करून सरकारी नोकऱ्यां खातीर अर्ज करपाक मेळना. राज्य सरकारान प्रमाणपत्रां दितना योग्य आनी स्थापीत कायद्यांचें पालन करूं ना अशें निरीक्षण खंडपीठान नोंद केलां. आज बुद्ध पौर्णिमा. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांणी बुद्ध पौर्णिमा निमतान देशवासियांक परबी दिल्या. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आपल्या संदेशांत म्हळां, भगवान बुद्धांनी सत्य, अहिंसा, एकतेचो आनी मानवतेचेर आनी सगळ्या सजीवांचेर प्रेम करपाचो उपदेश केला. तांची सहिष्णुता, आत्मजागृती आनी उत्तम आचरणाची शिकवण दरेकल्याक मानवतेची सेवा करपाक प्रेरीत करता. उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांणी आपल्या संदेशांत म्हळां, भगवान गौतम बुद्धांची शिकवण नैतीक आचरण, मनाची शिस्त आनी ज्ञान ह्या मूलतत्वांचेर निश्ठा आशिल्लें जीवन जगपा खातीर एक परिवर्तनकारी मार्ग दर्शयता. तांची 4 महान सत्य आनी अष्टांग मार्गाची शिकवण आमकां करुणा आनी अहिंसेच्या मार्गान वचपा खातीर मार्गदर्शन करतात. ब्रिटनचे प्रधानमंत्री ऋषी सुनक हांणी निर्धारीत वेळा आदींच 4 जुलयाक संसदीय वेंचणूक घेवपाची घोशणा केल्या. तांणी ही घोशणा आपल्या डावनिंग स्ट्रीट कार्यालया भायर केली आनी ब्रिटना खातीर फुडार निवडपाची हीच वेळ अशें तांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. हाऊस ऑफ कॉमन्सांत 650 वांगडी आसात. चीफ ऑफ डिफेन्स स्टाफ जनरल अनिल चौहान हांणी भारताची सायबर संरक्षण क्षमता घटमूट करपाच्या गरजेचेर भर दिला. जनरल चौहान हांणी काल नवी दिल्लींत सायबर सुरक्षा सराव 2024 ह्या विशयाचेर जाल्ल्या कार्यावळींत वांटो घेतलो. कार्यावळी वेळार तांणी सायबर क्षेत्रांतल्या सगळ्या भागधारकां मदीं एकात्मतेचेर भर दिलो आनी भविश्यांतल्या सायबर धोक्यांक तोंड दिवपा खातीर सहकार्याचें वातावरण वाडोवपा खातीर केल्ल्या उपक्रमाची तोखणाय केली. संरक्षण मंत्रालया प्रमाण 20 ते 24 माय 2024 ह्या कालावधीन संरक्षण सायबर एजन्सी वरवीं व्यापक सायबर संरक्षण सराव घडोवन हाडटा. 2023-24 अर्थीक वर्सा खातीर 2,10,874 कोटी रुपया अतिरिक्त निधी केंद्र सरकाराक हस्तांतरीत करपाक रिझर्व्ह बँकेन मान्यताय दिल्या. रिझर्व्ह बँकेच्या केंद्रीय संचालक मंडळाचे काल मुंबईत जाल्ले 608वे बसकेन हो निर्णय घेतलो. अर्थवेवस्था घटमूट आनी लवचीक आशिल्ल्यान वित्तीय वर्स 2023-24 खातीर आकस्मीक जोखीम बफर CRB 6.50% मेरेन वाडोवपाचो निर्णय RBIचे गव्हर्नर शक्तिकांत दास हांचे अध्यक्षतेखाला बोर्डान घेतलो. देशांतल्या उत्तर आनी मध्यवर्ती राज्यांनी फुडले कांय दीस कालोर जावपाचो अदमास आसा. भारतीय वेधशाळेन राजस्थान, उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, चंदीगड आनी दिल्लीन फुडले 3-4 दीस रेड अलर्ट जाहीर केला. विदर्भ आनी महाराष्ट्रांतय फुडले 3-4 दीस खर कालोराची शक्यताय आसा. इतले मजगतीं आज तामिळनाडू, पुडुचेरी आनी करायकल हांगा घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यता आसा. IPL क्रिकेट सर्तीन रॉयल चॅलेंजर्स बँगलुरू आनी राजस्थान रॉयल्स हांचे मदीं जाल्ल्या एलिमिनेटर मॅचीन रॉयल चॅलेंजर्स बँगलुराचो पराभव जालो. काल रातीं अहमदाबाद आनी नरेंद्र मोदी स्टेडियमाचेर राजस्थान रॉयल्सान 4 विकेटींनी जैत मेळिल्लें. RCBन 20 ओव्हरींनी 8 विकेटी बाद 172 धांवड्यो केल्यो. 173 धांवड्याच्या लक्ष्याचो फाटलाव करपी राजस्थान रॉयल्सान 19 ओव्हरींनी 6 विकेटी बाद 174 धांवड्यो केल्यो. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. लोकसभा वेंचणुकेच्या 6व्या पावंड्या खातीरचो प्रचार आज सोंपता. ह्या पावंड्यान शेनवारा मतदान जातलें. अस्तंत बंगाल सरकारान 2010 उपरांत जारी केल्लीं हेर मागासवर्ग प्रमाणपत्रां कॅलकटा उच्च न्यायालयान काल रद्द केल्या. IPL क्रिकेट सर्तीन रॉयल चॅलेंजर्स बँगलुरू आनी राजस्थान रॉयल्स हांचे मदीं जाल्ल्या एलिमिनेटर मॅचीन रॉयल चॅलेंजर्स बँगलुरूचो पराभव जालो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्र खबरो सोंपल्यो.